खण कंपनीन मुळगांवकारांच्यो मागण्यो पुराय करूंक ना। थळाव्यांनी खण सुवातेर वचून खण काम आडायले। परतून एकदा मुळगांव थळाव्यांनी गावांत खण काम सुवातेर वचून काम आडायले। फाटल्या म्हयन्यान सुवातेर थळाव्यांनी मोर्चा काडिल्लो। तशेंच कंपनीच्या अधिकाऱ्यांसयत बसकाय घेतिल्ली। कंपनी आपले आश्वासन पाळपाक अपेशी थारला। थळाव्यांच्या मागण्यांकडेन पुराय आडनदर केल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायली। 26 तारीख आम्ही वचून मायन बंद केल्ली आमच्या ग्रामसभेन थारल्या प्रमाणे। आणि दुसरे दिसा त्या कंपनीच्या ऑफिसरांक सगळे आम्ही देवळान आपयल्ले आणि आमच्यो ज्यो कितें मागण्यो आसल्यो त्यो तेंच्या कडेन सगळ्यो दवरलेल्यो। दुसरी गोष्ट आमची पयल्यान पयली मागणी आसली की आमची देवळां आनी जी घरां जी लिजान येयल्या ती पयली काडपाची, हो आमचो अधिकार। दुसरे जे कितें कॉम्पेन्सेशन हे ते आसा ते सेकंडरी, तेजेर आमी मागीर उलोवया म्हटलेलें। आनी पयल्यान पयली आमची जी घरां देवळां जी भितर लिजान येयल्या ती तुमी काडची, नाजाल्यार तरी आमकां एक खंय तरी बफर झोन मार्क करून दिवचो आनी त्या बफर झोना प्रमाणे तुमी भितर काम करचें, अशें आमच्यान तेंच्या कडेन हें आसलें। पण आनी त्या टायमार आमी तांकां अशेंय सांगलेलें की जो पर्यंत ह्यो आमच्यो मागण्यो जायना तो पर्यंत तुमी मायनींग जी एक्टिविटीज आहा मुळगांवान ती सगळ्यो स्टॉप दवरच्यो। आनी ते एग्री जाल्ले आनी एग्री जाल्या उपरांत आमी ते मान्य करून ओगी रावले। पण कालचे 2-4 दिसांक आमी पळयता की तेंची एक्टिविटी सुरू जाल्ले आनी ते सांगलेले आसतना तेंच्यांनी सुरू केले म्हणून आमचे जे गांवचे जे नागरीक आसा सगळे मुळगांवचे लोक आसा भुरगे सुद्दां सगळे वयर वचून तेंच्यांनी काल मायन म्हणटा ती स्टॉप केली आनी तांकां फायनल वॉर्निंग दिल्या की जर मुळगांवान परत जर तुमी मायनींग एक्टिविटी सुरू करतले केल्यात जाल्यार परिणाम वायट जातलो। आयज आतां आमची 12 तारखेक पयली डेप्युटी कलेक्टरान तेंच्या वांगडा मिटींग आसा तेंच्या अधिकाऱ्यां वांगडा। ती कशी कितें जाता पळय मिटींग तेजेर सगळें अवलंबून आहा। जर आमचे जे डिमांड्स आनी जे कितें आहा की आमच्या लिजांची जी घरां जावं देवूळ आमचे केळबाई देवीचें देवूळ मंदीर आहा ते जर काडी लिजानसून जाल्यार फुडलो विचार आमी करतले की मान चलप की ना ती। जर हे आमकां जर ते इल्ले फावट अशेंच जर आमकां पानां पुशीत रावलीत जाल्यार आमी एग्री जावचे ना। म्हणजे तुमी तुमच्या हेजेर हें आसा आमी आमच्या निर्णयाचेर ठाम आसतले आनी पुरो गांव आमच्या वांगडा आसतलो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।